A9, page 4. A9. Talo hubaniya, Bapak puta katnya, gayon kuruniya, Deva moga kaya. Talo hubaniya, Bapak puta katnya, gayon kuruniya, Deva moga kaya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय बोक्सात आनी तुमकां बोगसणे मेळटलें. फॉरगिव अँड यू वील बी फॉरगिवन. आमच्या जिवितान आमी जायत्या मनशांक दुखयता, हो दुसरो मनीस आमकां दुखयता. बोगसणें दिवंक आनी घेवंक खूब कठीण लागता. जेजूचेर नदर मारुया. जेजून सगल्यांक बरें केलें. देवाची बरी खबर परगट केली, पिडे वतांक बरें केलें आनी शेवटाक त्याच मनशांनी ताका कुर्सार मारलो. पूण कुर्साचेर रावन जेजू म्हणटा, बापा तांकां बोगोस. जेजूचे आमी देख घेवया. आमच्या दुस्मानाक, जाणें कोणें आमकां दुखयल्यात तांकां बोगसूंक आनी जांकां आमी दुखयल्यात तांचे लागीं बोगसणें मागूंक ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक कृपा आनी बोड मागुया. पूण जायते पावटी आमच्या जिवितान आमी राग घेवन रावल्या. राग घेवन आमी मिसाक आयल्या. जेजूक आमच्या काळजांत घेतला. जायते पावटी राग घेवन आमी दुसऱ्यांचो बदलो घेतला. दुसऱ्यांच्यो खबरो केल्यात, दुसऱ्यांचें नांव पिड्यार केलां. आनी हे भाशेन देवा मोदें आनी आमचे मोदें आनी दुसऱ्या मनशा मोदें आमी संबोधन मोडला. तर ह्या सगल्या पातकांचो उगडास करून आमी देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदां सदां सांकवार मरे सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात पुरातून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Krista
W20, page 275. Unut Muima Deva Shanti So Lyamuncha. Unut Muima Deva Sorga Anozoga. Amcha Deva Sorga Raza. Ami Tuka Noman Kurta. Ami Tuka Dinvasita. Tuce Moi Meg Porkodita. Unut Muima Deva Shanti So Lyamuncha. Unut Muima Deva Sorga Anozoga. Jesu Christa Deva Puta. Amche Magnet Tuai Sumya. Sonsaracha Sorponara. Melo Shingur Kaklutanta. Unut Muima Deva Shanti So Lyamuncha. Unut Muima Deva Sorga Anozoga. Muima Tuka Deva Baba. Muima Tuka Jesu Christa. Muima Tuka Povitratmya. Muima Trieko Chiteva. Unut Muima Deva Shanti So Lyamuncha. Unut Muima Deva Sorga Anozoga. Amen. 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 प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार घालुया. लाखांनी लोक आख्या संवसाराक पिडेन कश्टवता तांकां पेकोवणी फावो कर म्हूण. दोतोर नर्सी जे वावुरतात, जे कोण वखद तयार करून वावुरतात तांची मनां उजवाडाय म्हणून इंडिया आनी चायना मदें शांती आसूंक मागुया. जिवितान जायत्यांनी आमकां दुखयल्यांत व जायत्याक आमी दुखयल्यांत आमच्या दुस्मानाचो उगडास करुया. तांकां भोगसूंक आनी भोगसणे घेवूंक आमकां कृपा आनी बोड मागुया. देवा, सोर वस्तूच्या रुजणारा आनी सांबाळणारा आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें भोगसणें जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या ससना. Amen. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सवे आसात. सूत घेतात ताचो सर्वेस्पोर सूत घेतलो, कित्याक ताच्या पातकांचो तो सारको हिशोब दवरता. तुका वायट करतल्या तुज्या पेल्याक भोगोस आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजी पातकां भोगसतली. एक मनीस दुसऱ्याक जळटा जाल्यार ताच्या
सर्वेस्परा लागीं काकलूत कशी मागोवंक जायत? आपणा सारक्या मनशाचे चुरचुरे ताका दिसनात जाल्यार आपल्याच पातकाचें बोगसणें ताच्यान कशें मागोवंक जायत? मासा रोगताचो जावन तो राग दवरून रावता, तर ताच्या पातकाचें बोगसणें कोण ताका दितलो? निमाण्या वस्तूंचो उगडास दवर आनी दुस्मानकायो सोड. तूं मरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास कर आनी आज्ञा सांबाळ. आज्ञाचो उगडास दवर आनी तुज्या पेल्याचो काळजान राग दवरूं नाका. भोववर्त्या देवाच्या कराराचो उगडास कर आनी पेल्याच्या अपमानाची पर्वा करूं नाका. देवाचें उतर हें. देवाचे पडोपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. सगळीं म्हणया. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर. सगल्या मनान, काळजान आनी सोकतेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणी कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. तोच सगळे तुजे अपमान बक्षिता, सगल्या वायटांक ओकोत दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवालायेचो मुकूट घालता. जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय. तो सदांकाळ राग दवरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो खास लायना. आमच्या गुन्यांवाचो फावो तें फारीकपण मागिना. जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. पृथ्वे परस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भोगती करतल्या थाय ताचो मोग. उदेंत आनी ओस्तोमत जितल्यो एकामेकाक पयस पयस आसात तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसांव जाल्यार सोम्या पासत जियेताव आनी मरून वेताव जाल्यार सोम्या पासत मोडटाव. म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोम्याची. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो ह्याच पासत, म्हणजे मेल्ल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर. देवाचें उतर हें. देवाचे पडोपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, एक नवी आज्ञा तुमकां दिता.
हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. Sorvespo तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. मातेवा पोरबोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ तोमा. उइमा तुका सोम्या. पेद्रून जेजू सोरशी येवन म्हणलें, सायबा, कितले पावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बक्षुचो. 7 पावटी लेगून जेजून ताका जाप दिली. 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकराचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा पुरी सर्गीचे राज. हिशोब घेवंक सुरू करतोच 10,000 तालेंत रीण आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचें असलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हाता पांयां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकूच काडून मातसो राव, सोगलें तुजें हांव फारीक करतां. चाकराचे चुरचुरे धरून दुनियान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय बक्षिलें. हो चाकोर भायर गेले उपरांत ताका 100 दिनार देणें आसलेलो आपणा बरोबरचो एक चाकोर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून ताची गोमटी पिडूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांये पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकूच काडून मातसो राव, सोगलें तुजें हांव फारीक करतां. तरी तो आयकना जालो पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसोर ताणें ताका बणकोणींत घालो. हें घडलोलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकोर बोव दुखोले आनी वचून घडलोलें तितलें ताणें आपल्या दोनयांक कळीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, कोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सोगलें रीण बक्षिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबरीत जावन सोगलें रीण फारीक करी पर्यान दोनयान ताका कोसाबाच्या हातान घालो. तुमी जोण एकलो तुमच्या भावा भयणीक काळजांतान बक्षिना जाशात जाल्यार म्हजो स्वर्गीचो बाप तुमकांय बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ तो महान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाड बाबा बेडिनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू अशें म्हणटा, 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7 म्हणगे कितें गाय. माप मेजप नासतना बक्षुचें, अनकंडिशनल फॉरगिवनेस, लिमिटलेस फॉरगिवनेस. म्हणल्यार जितले पावटी तुजो भाव ओ भयण
तुका दुखयता तितले पावटी तुज्या भावाक वा तुजे भयणीक तूं बोगोस. सोंपें काय ना. जिवितान खूब कठीण. आनी कित्याक? कारण दुसऱ्या मनशान म्हाका दुखयला आनी त्या मनशाक बोगसूंक हांव तयार ना. आनी जेन्ना हांव दुसऱ्या मनशाक दुखयता ताचे लागीं बोगसणें मागूंक म्हाका लॉस दिसता. बोगसणें दिवप आनी घेवप जिवितान खूब कठीण. पूण देवाच्या आदारान सगळें जाता. आनी हें जेजून आमकां दाखयलां. जेजून आपल्या दुस्मानाक बोगशिले. आमचे मदें जायतो लोक आसतलो जांकां दुसऱ्यांनी दुखयल्यात आनी ताणें आपल्या दुस्मानाक बोगशिला आनी दुस्माना लागीं परतून संबंद घडला वा संधान केलां. मोगाळ बाबडीनो, जेन्ना कोणूय मनीस म्हाका दुखयता आमी काळजान तावन राग घेवन रावता. थोडे पावटी आमी राग रोखडोच काडटा. थोडे पावटी आमच्या उतरांतल्यान आमी राग दाखयता. थोडे पावटी आमी काळजान राग घेवन रावन आमचीच भलायकी बाडटा. जेजू एका शिव वत्तवरान म्हणटालो, जेन्ना तूं तुजी बॅट भेटोवंक येताय तुज्या भावाचेर राग आसा, बॅट थंयसरूच दवर, वच आनी संधान कर. वच आनी तुज्या भावाक बोगोस. आमचो आदलो पाप साहेब जो आतां बागयोन जाला, बागयोन जुवां पावलो दुसरो, ताका खंय ताजेर फार सोडलो, ताका जखमी केलो. पाप साहेबाक हे भाशेन ओद्दो मेलोलो कसो तो मारून उडयलो. पूण ताका हॉस्पिटलान व्हेलो. पाप साहेब बरो जालो. आनी खंय ताणें पयली वस्त केली ती म्हणल्यार जाणें कोणें फार सोडलेलो त्या मनशाक भेटोवंक वता. आनी त्या दिसाक खंय पेपरार अशी हेडलायन्स आयलोली, वाय फॉरगिवनस, बोगसणें कित्याक दिवंक जाय. आनी खंय सगळे कॅमेरा पाप साहेबाचेर आसलेले. पाप साहेब वचून त्या मनशाक मेळटा आनी उपरांत जेन्ना तो भायर सरलो ताका विचारलें, तुवें त्या मनशाक कित्याक बोगशिलो. आनी पाप साहेब म्हणटा, आमकां जेजून सांगलां आमच्या दुस्मानाक बोगोस, आमच्या दुस्मानाचो मोग कर. आमी आमच्या जिवितान जेजूची शिकवण पाडूंक जाय. मोगाळ बाबडीनो, दोग खंय इश्ट आसलेले, जेम्स एंड जॉन. आनी एका दिसाक ते खंय डेजर्टान चलून वेताले खंय. आनी चलून वेतना तांचे मदें खंय उजोत जाता, झगडी जातात. आनी जेम्स जॉनाचेर खंय तापट मारता. आनी तेन्ना खंय जॉन कोसाचेर खंय अशें बरयता, टुडे माय फ्रेंड स्लेप्ट मी. आयज म्हज्या इश्टान म्हजें तापट मारलें. आनी खंय उलय नासतना खंय दोगूय मुखार वेताले. थंयसर तांकां एक ल्हानशें पोंड मेळटा उदकाचें. न्हांवूंक लागतात. आनी न्हांवतना खंय जॉन बुडूंक लागता. आनी तेन्ना खंय ताचो इश्ट जेम्स परतून ताका साल्वार करता. आनी तेन्ना खंय हो सुर्यानार येयल्या उपरांत जॉन खंय वचून एका फातरार बरयता, टुडे माय फ्रेंड सेव्ड मी. हें पळोवन खंय जेम्साक अजाप दिसता आनी ताका विचारता, जेन्ना हांवें तापट मारलें तुवें कोसाचेर बरयलें, जेन्ना हांवें तुका साल्वार केलो तुवें फातरार कित्याक बरयलें. आनी तेन्ना खंय जॉन म्हणटा, हांवें कोसार बरयलें कित्याक जेन्ना वारें मारतलें तेन्ना पयस जातलें. जें तुवें म्हाका वायट केलां तें गेलें. फॉरगिव एंड फॉरगेट. पूण जें कितें तुवें बरें करणी केल्या ती फातरार बरयल्या, कित्याक सदां काल उरोंक. मोगाळ बाबडीनो, आयचें पयलें वाचपूय आमकां तशेंच सांगता, तुज्या दुस्मानाचो मोग कर. आनी जेन्ना तूं मागणें करताय तेन्ना देव तुका बक्षितलो. आनी तो बरोवपी मुखार म्हणटा, तुज्या जिविताची वाट चलता आसतना तुवें निमाण्यो 4 वस्तूंचो उगडास करूंक जाय. आनी 4 वस्तू म्हणल्यार डेथ, जजमेंट, हेवन एंड हेल. मरण, नीत, इफेर्न वो स्वर्ग. आमच्या जिवितान आमकां सगल्यांक स्वर्ग जाय. आनी ताका लागून बरोवपी म्हणटा, तुज्या दुस्मानाचो मोग कर, दुस्मानाक भोगोस. आनी जेन्ना तूं असली वाट चल्ल्यार
मेले उपरांत तुजें जजमेंट जाले उपरांत तुका स्वर्ग मेळटलो. जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपान भागयोन पावलुचीं उतरां आमी सगलीं सोमयाचीं, जावं जिवीं जावं मेलोलीं आमी सोमयाचीं. आमी सोमयाचीं जाल्यार जे सोमयान आपल्या जिवितांत केलां तेंच करूंक जाय. जेजून दुस्मानाक बक्षिले, दुस्मानाचो मोग केलो, दुस्मानाक बरीं केलीं. आमच्याय जिवितान जेजून दाखयल्ले वाटेर चलुया. भागयोन पावलू जो पयलीं लोकांक पिडापीड दितालो, लोकांक जिवेशी मारतालो, ताका जेन्ना जेजू मेळटा आपलें जिवीत बदलता. जेजू खातीर वावुरता आनी शेवटाक म्हणटा, इट इज नो लॉंगर आय हू लिव बट क्रायस्ट हू लिव्स इन मी. आतां जियेता तो हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हजे सवें जियेता आनी ह्याच क्रिस्ताक परगटूंक हांव भोंवता. मोगाळ बाबडीनो, आयचो जबाब आमकां काय बरो. सोडवणदार सगलोच कोणवाडो आनी माई मोगाचो. जेन्ना आमी पातक करता आमचो सोमी जेजू आमकां बक्षिता. तो जो सोमी जेजू आमकां बक्षिता जाल्यार आमी कित्याक दुसऱ्यांक बक्षूंक फावना. आयच्या शिव वर्तमानांत एका कोट्या चाकराची आमकां खबर मेळटा. हो चाकर आपल्या दोनयाक जाय तें रीण आसलेलो आनी हो दोनी आपल्या चाकराचें हें रीण बक्षिता. जाल्यार दुसरे वाटेन होच चाकर भायर वचून आपल्या दुसऱ्या चाकराक जाका थोडें रीण आसलेलें ताचें तो रीण बक्षिना, ताका बडकणीत घालता आनी शेवटाक हो दोनी म्हणटा, तुवें ताका बक्षूंक ना, तुका हांव कोसाबाच्या हातान घालता. मोगाळ बाबडीनो, आयचे शिव वर्तमान वा आयची वाचपां आमकां कितें शिकयतात गाय, आमी जिवितान कितें करूंक जाय गाय. 3 वस्तू शिकयता. आनी कित्याक गाय, जेन्ना हांव दुसऱ्याक बक्षिता हांव दुसऱ्याक जिखून घेता. देवा सोवे आनी पेल्या सोवे म्हजो संबंद घट करता. पातका वरवीं हांवें हो संबंद मोडलेलो तो बक्षणे वरवीं हांव पोत्तून घट करता. दुसरी वस्त म्हणल्यार जेन्ना हांव बक्षिता तेन्ना हांव जेजू भाशेन जाता. जेजून कितें केलें गाय, जेजून बक्षिलें. हे भाशेन जेजून बक्षिलें आमच्याय दुस्मानाक आमी बक्षुया. आनी तिसरे सुवातेर जेन्ना हांव बक्षिता म्हज्या मनाची, म्हजे कुडीची हांव भलायकी सुदरायता. एका गांवांत खंय एक ओस्तोरी आसलेली, खूब ग्रेस ओस्तोरी, पूण ही ओस्तोरी दुसऱ्यांचें खंय नांव पिड्यार करताली, दुसऱ्याचें नांव उबयताली. आनी एका दिसाक ही ओस्तोरी पाद्रीक मेळूंक वेता, आपले कुमसार करता. आनी कुमसार केले उपरांत खंय हो पाद्री तिका प्राचीत दिता आनी म्हणटा, तुजें प्राचीत हे वच, एक कोंबेक घे आनी कोंबेची सगळीं पाकटां काड आनी फाल्यां म्हाका परतून मेळूंक ये. वेता, कोंबेक घेता, पाकटां काडटा. दुसऱ्या दिसाक परतून पाद्रीक मेळूंक वेता आनी पाद्रीक सांगता, तुवें म्हाका प्राचीत दिल्लें तें हांवें सारकें पाडलें. आनी पाद्री तिका सांगता, जें तुवें कालच्या दिसा केलां तें अर्दें प्राचीत आयच्या दिसाक अर्दें उरलोलें आसा. वच, जी पाकटां तुवें सोडयली ती पोत्तून हाड. आनी तेन्ना खंय बायल पोत्तून म्हणटा, वाटेर म्हाका एक पर्यंत पाकट मेळूंक ना. आनी तेन्ना पाद्री तिका एक शिकोवन शिकयता, जेन्ना तूं दुसऱ्यांचें नांव पिड्यार करता, वायट उतरां उलयता, हे पाकट्या भाशेन ती वयर वाऱ्यार वेतात. एक पावटी भायर सरली ती परतून मेळनात. जिवितान वच, बरें कर. मोगाळ बाबडीनो, जिवितान आमकां जायते दुस्मान आसात. ह्या वेळार ओगेपणान आमच्या दुस्मानाचो आमी उगडास करुया, दुस्माना पासून मागुया. ताणें आपलें जिवीत बदलल्या पुरो म्हूण आनी आमी आमचें जिवीत बदलल्या पुरो म्हूण. जांकां आमी दुखयल्यांत तांचे लागीं बक्षणे मागूंक आनी जांकां
वा जाणें आमकां दुखयल्यांत तांकां बोगसूंक तांचें सगळें संधान करूंक आनी जेज भाशेन सगळे सुवातेर मोग शिपडावंक ह्या मिसांत आमकां कृपा आनी बोड मागुया. सगळीं उबी रावया. सत मानता देवा, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुसणारा, जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी संभवलो, आंकवार मरेताय जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कुसले, ताका कुसाल सुल्लो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसरे साक मेलेल्यांतलो जिवोन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवाच्या उजव्यान बसला, तुय तायेन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो, सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोले पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्या दुस्मानाक बोगसूंक आनी देवा कडलें बोगसणें घेवंक आमची मागणी, आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. आपूण पयले बोगसण्याचे नमुने जावं पोचेक बोगसण्याची जोर उक्ती करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागलां तें दिलें म्हणून आमी तुका दिनवासता बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. धर्मा पासत वाद विवाद जाता तेन्ना जाणविकायेन संधानाची निर्णय घेवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागलां तें दिलें म्हणून आमी तुका दिनवासता बापा. संधान करूंक सोदिनात तसल्या पासत मागुया. आयज जायत्या देशां आनी राज्यां मदें राजकारणाच्या वांगड्यां मदें शेजाऱ्या सोयऱ्यां मदें बोगसणें ना जावन घायाल जाल्ल्या मनशांक आमी पळयतांव. असल्या आमच्या संवसाराक पेकूय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागलां तें दिलें म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. आमच्या जण एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेन आसा आनी कश्टवता आनी 5,000 लोक अदीक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय, निगा घेतल्यांक सुस्निकाय आनी गोठाय, पिडेन कश्टवतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फाव जावंक म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागलां तें दिलें म्हणून आमी तुका दिनवासता बापा. भोव मोगाळ बापा, दोयेंनी आमची मागणी तूं आयकून घे. जिवितान आमच्या दुस्मानाक जीं कोण आमकां दुखयतात तांकां बोगसूंक तूंच आमकां गोठाय आनी बोळ दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना थोरे बेलार गायन करुया. C22 पेज 37. Rato nasa
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें शा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र पेशा दवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, दयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे. आनी आमी जोण एकल्यान तुज्या मानाक केल्ली भेटवणी सोमेस्ताचे सोडवणेक उपकार अशी कर. हे आमी मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर खाडी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोबिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मारयेंतान जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso gut porgotuja. Sumia Jesu, ami hono kata, ani he kansi
आमी तुझे मरण पोरगोता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सगळ्यांची खाल सुखा समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुरान रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागियोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोणी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गां बरोबर तिखा प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवस धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणांची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता आंकुवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागिवोन सुजे वाज बागिवोत माद तेरेजा बागिवोन दोनमृतान सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमचे बापा हे मागणें म्हणटाना आमी म्हणटा आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस जांकां आमी दुखयल्यात वा जाणें आमकां दुखयल्यात दोगांयकूय बक्षूंक तांचें सगळें संधान करूंक आनी हे भाशेन मोगाची मनशां जावूंक आमकां सगल्यांक देवाचो आदार आनी बोड मागुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां यो तुझी खोशी स्वर्गांत जाता तुझी संवसारांत आमचो दिसपा तो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तोशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारले पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशेन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रसमोटी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना तुझी सासनाच्या सासना सोमिया जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या दोन दुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावात त्याचे दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी पोरमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एक वटान सांबाळ जो जियेतान राजवो चलयता सासनाच्या सासना आमेन सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमची सवय आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी
हो आमचो सोडवणदार जाणें कुर्साच्या पलंगार तावन आपल्या दुस्मानांक बक्षिले जेजूच्याच आदारान आमी आमच्या दुस्मानाक बोगसूंक ताच्याच जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी सुमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरार म्हाका भलायकी मेळटली. जेसूक आमच्या कालसान घेवंक वयतना गायन करुया D9 पेज 51. तुझी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. एक तुझी आज्ञा आमकां आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा आमच्या बापा, जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतलां. ह्या सर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या ओतम्यांक तशें कुडीक आमी भोगिसो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय, भोगोर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हे आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमची सवय आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं.
आमेन. वचून यात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन करुया F15 पेज 92. Moso patlaw koro Ruchi kushi salya Tu so kurisu